साउथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा जे नॅशनल हायवेचे काम चलता ती मन्सून पयली म्हणजे लोकांक त्रास जावंक जायना, काम हे चलत उरतले. म्हणजे तेंगेले 2020 म्हणल्यार कम्प्लिटेशन आसा, कम्प्लीट जावपाचे जमनीचो थोडो थोडो विशय आसा तेंगेलो. तेन्ना आमी सद्या मन्सून पयली जे रस्त्याक पोर्ट हॉल आसा ते कम्प्लीट करपाक तेंका सांगिल्ले आसा कॉन्ट्रॅक्टराक. इतलेच खातीर आपयले म्हणजे लोकांनी त्रास जावपा जायना पावसाक, हेच खातीर तेंकां आमी आपयल्लें. आमचे हांव जेन्ना मिनिस्टर जाला तो परेन म्हाका आतां आचारसंहिताच लागिल्ली आसा, तेन्ना म्हाका खंयच डिसिजन घेवंक मेळना. तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरां आपूण हें तेंकां इन्स्ट्रक्शन दिलां, रस्त्याक पावसा आनी खोणगुलो उरपा येना, हॉट मिक्स आनी कम्प्लीट स्टेशन ते 2020 म्हणल्यार कम्प्लीट करतले. जमनीचो थोडो थोडो विशय आसा तो कोर्टां आसा. हेच नॅशनल हाय पत्रा देवी टू म्हापसा, पत्रा देवी टू आमचे पणजे, हांगाय जमनीचो एक दोन कडेन विशय आसा. जवळ जवळ एक कडेन 4 किलोमिटराचो विशय आसा, एक कडेन 2 किलोमिटराचो विशय आसा. तो कोर्टांतल्यान आमी हे करताले, थोडो थोडो विशय सॉल्व जाला. जे टॅम्पल आसा, जे कपेल आसा, जे वाटेर खुरीस आसा, तेंचोय विशय ऑलमोस्ट सॉल्व जाला. म्हणजे त्या प्रमाणे नॅशनल हायवेचें काम आसा, लोकांकय त्रास जावपाक येना आनी नॅशनल हायवे सारको जावपा जाय हे बद्दल आमी रिव्ह्यू घेतलेलो. रिव्ह्यू तेच, पूण हे आमी सामकें सांगलां, पावस पयली रस्त्याक आनी खड्डे उरपा येना. ते म्हणटा खड्डे जे आसात ते स्टेट गोवर्मेंटाचे म्हणटा ते, कित्याक ते आमचें काम न्ही म्हणटा ते. तरी सुद्दां आमी एडजस्ट केलां आनी तेंकां सांगलां आमकां ह्या फावटी नॉर्थ टू साउथ जे नॅशनल हायवे चलता ते म्हणटा तेणी पोर्ट वॉल कम्प्लीट करपा जाय. सगळ्यो पयला सगळ्यो रेडी आहा, पूण आचारसंहिता आसल्या कारणान आमी ऑफिशियल मिटींग अपॉयंट करूंक शकना. आनी जेन्ना ऑफिशियल मिटींग अपॉयंट करतले तेन्ना सगळें उगड ओपन जातलें. हय, इतली गजाली म्हणल्यार आयज बाराय तालुक्यांक असो विशय आसा, उदक पावना लोकांक 24 वरां सोडूच 3 वरां पावना एक एक कडेन बाराय तालुक्यांक. विशय सामको गंभीर आसा. जे प्लांट आसा सगळे इनकम्प्लीट आसा, जे प्लांटाचे कामां जी घेतली ना सगळीं इनकम्प्लीट आसा. आनी बाकीचे तेणी जे कितें आसा तें ओपन जातले करतले. जे दूद आनी जे उदक लोकां फुडें दिश्टी पडटले. थंय एक तेणी ब्रिज बांदला उणीर म्हणटा ते, तो फाटली कितें 7 वर्सां जाली की तो ब्रिज बांदता, आजुनूय कम्प्लीट जालेलो. थंय एक STP प्लांट चें काम जालां, थंय रस्त्यान बिस्त्यान सगळें गेलां, पूण STP प्लांट खंय तो दाखोवकूच ना. बाकी सगळे तेणी लायन व्हेल्या, रोड खणला, ते पयली पयलीं STP प्लांट बिल्ड करपाक आसले न्ही, आनी मागीर तूं बाकी पायपलायन घाल. पायपलायन घातले आतां ती लोकांनी जी सिवरेज वेतली खंय, तो प्लांटच ना STP. पयली STP प्लांट बिल्ड करप, मागीर पायपलायन घालप. हेणी पयली ते खणून उडयले सगळे रस्ते, लोकांक त्रास ते आसा पावसा. उणीर म्हणटा थंय रामनाथी कवळ्या, तेच स्वतःच्याच गोश्टी.